policy comes as far as the demolition and all this stuff. So they need some protection for themselves, and it is a one-time decision. There is see, this is not going to be carried on. So now, henceforth, no illegal construction basically will be allowed. So the people who don't come under this category, their house will be demolished. See, this is a bill as far as government land is concerned. There was a bill earlier, and there is still a bill on under section 38. Now we have got this as amended into section 38A. This basically gives a right for the people to buy their house, which they are living upon, 400 square. So that correction. It will get ready. The government will get sent from the government. So that's the reason we have given time, 6 months time basically to file your application. So within 6 months time, and within 6 months time, the deputy collector will decide on it. Carlusan एक correction केलं ना. Sorry? Carlusan एक आता correction करेल. Correction is just because of some word. So ते झाले माहिती आहे. Minister, any data you have regarding how many house could be? Any data? See, I think thousands of people will be helped in this. Thank you so much. वाट पळयतले. पहिलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरापासून आतापर्यंत अशा पद्धतीचो निर्णय खरें सेक्शन 38 आसलें नासलें न्ही. त्या सेक्शन 38चो फायदो हो फक्त कोणाक तरी भाटकाराकूच मेळटालो किंवा तेच जे आसा पळय ती लँड कितलीय लँड घेताले 1000, 5000, 10000 ह्यो लँडी तांकांच मेळटाल्यो. बट तो मूळ गोंयकार जर ती लँड घेवन गेली जाल्यार ताका ती परवडाय नासली. म्हणूनच आज खरें म्हणजे सेक्शन 38 हे इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हाका खोस भोगता की म्हजो मूळ गोंयकार तो गांवांत रावतलो, ताका तेजी जागा जी मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मिटर जाल्यार घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर ही जागा तेज्या नांवार जातली. तुमी 70 चलात, 73 चलात, सांग्यात चलात, धारबांदोड्यात चलात, केप्यां चलात, काणकोणांत चलात, ओके, मॅक्झिमम जाग्याचेर हे गोंयकार आसात. आनी हे गोंयकार आसात की तांकां अशा पद्दतीन पयली फावटी लँड ही तेंच्या नांवार मेळटली. कितलेशेच मोकाशेदार आसात की जे टॉयलेट बांदपाक सुद्दां ह्या जागेनी दिनासले. ऑल दो ही गव्हर्मेंटाची लँड, बट ते दाखयता आसतना मोकाशेदार दाखयताले ही म्हाजी लँड, म्हाज्या एनओसीच्या शिवाय तूं बांदूं नाका. तो आल्वारावाला सांगतालो ही म्हाजी लँड, त्या शिवाय ताका भिंत काडपाक दिनाशिल्लो. अशी परिस्थिती हांवें पळयल्या. पुराय गोंयांत भोंवता आसतना लोकांचें दुख्ख हांवें जाणलां. आनी म्हणून तर आमी ह्या आसलेल्या लँड रेव्हेन्यू कोडात सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस केलें. हो प्रोसेस सिम्प्लिफाय केलो. ताका एप्लिकेशन करपा खातीर आमी 6 म्हयने दिले आनी ह्या 6 म्हयने एप्लिकेशन करता आसतना इट इज व्हेरी सिम्प्लिफायड प्रोसेस. तेणे डॉक्युमेंट आपलो 15 वर्साच्या रेजिडन्सीच्या बरोबर त्याने आपल्या घराचो एक डॉक्युमेंट कितें आसत वो सबमीट करचो आनी त्या डॉक्युमेंटाचेर तेजें घर जें आसा पळय घराची जमीन ती तेज्या नांवार जातली. आनी ती जमीन तेज्या नांवार जाल्या उपरांत तें घर ताका रेग्युलरायजेशन एप्लाय करपाक येवपा खातीर रोपा एक्ट आमचो फेब्रुवारी 2014 परत ओपन करतले. ताका घर हें तेज्या नांवार करून मेळटलें. आनी हें सगळें करता आसतना खंयसरूच आमी फुकट दिना. कित्याक हांवें मुद्दामून म्हटलां कारण ताका तेजो सर्कल रेटा प्रमाणे रेट फारीक करचो पडटलो. घर रेग्युलरायज करता आसतना घराचे पयशे रेग्युलरायज करपाक लागता ते फारीक करचो पडटलो. आनी हेज्या फुडें ते लोकांक दिसत की अशेंच सरकार सोडटलें काय म्हणून ना. हाज्या फुडें लँड एन्क्रोचमेंट करपा खातीर केन्नाच मेळची ना. कारण पुराय सगळ्यो ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तांकां टायटन आनी स्ट्रिक्ट केल्या उपरांत आनी तांकां जर आमी अशा पद्दतीचे म्हणजे ज्यो कंप्लेन येता तेजेर एक्ट जावपाक दिले आसत. देर इज अ एक्ट म्हणजे देर इज अ 2 years ऑफ द इम्प्रिजमेंट इफ समवन इज एन्क्रोच्ड ऑन द गव्हर्मेंट लँड. तशें इज अ केस फायल. म्हणून सगळ्या गोंयकारांनी ह्यान फुडें जाग्यार रावपाक जाय, पंचायती हेंच्यांनी जाग्यार रावपाक जाय. किंवा अशी जर चुकून कोणी आडयली आसत जाल्यार तेजेर केस फायल करचो. तो 2 वर्सां इम्प्रिजमेंट जातली. बट हे म्हज्या मूळ गोंयकारा खातीर न्ही, जाका जेन्ना जागोच नाशिल्लो. गोंय स्वतंत्र जाल्या उपरांत तो खंय तरी आल्वाराच्या हितूर रावलो, मोकाशेच्या हितूर रावलो, तेजो जागो ताका मेळचो ही भावना आशिल्ली. म्हणून तर 72च्या पयलींच्या जाका सेटलमेंट सर्टिफिकेट डायरेक्ट दिली, तेजें घर रेग्युलरायज डायरेक्ट केलें. आनी आज तशें पळोवंक वचत जाल्यार थोडे जेंच्या प्लॅनाचेर सुद्दां घर लागलेलें, प्लॅनाचेर तेजें घर लागलेलें, पण घराची ओनरशीप डॉक्युमेंट जी आसली तेज्या कडेन नासली. हांव पयर सर्टिफिकेट ऑफ सेटलमेंट आनी सर्टिफिकेट ऑफ द ओनरशीप ऑफ द हावस हाजेर उलयल्लो, बट ओनरशीप ऑफ द लँड हेजेर उलोवंक नाशिल्लो. आज म्हाका सांगता आसतना त्या हेका सुद्दां ऑलमोस्ट भितरले 50% ऑफ द पीपल विल बेनिफीट बाय दीस माय 38 सेक्शन A. हे 50% लोक जे आहा पळय न्ही आयज हे डायरेक्टली ओनर जे आहा पळय न्ही त्या सेक्शनाच्या अंडर जातले.
हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता की निश्चितच म्हज्या मूळ गोंयकारांक हाजो फायदो जातलो. ही तळमळ म्हणजे हांव 2019 मुख्यमंत्री जाला आनी तेन्नाच्यान हांव सातत्यान विचार करीत आशिल्लो की केन्ना ह्या लोकांचो प्रश्न सुटावो जातलो काय म्हणून. आनी तेन्नाच्यान आज खरोखरूच म्हाका खूब खोस भोगता की आयच्या बऱ्या दिसा हें बील आमी पास केलें आनी आज ह्या बिलाचेर आज कोणूय डिविजन मागूंक ना. कारण तांकां कळटलें आशिल्लें कारण हें मूळ गोंयकारांच्या फेवरांत असलेलें बील आसा आनी समेस्त आमी थोड्याच दिसाच्या भितर म्हणजे ऑलमोस्ट 15 ऑगस्टाच्या उपरांत ताजो प्रोसेस सिम्प्लिफाय जातलो आनी पटापट म्हाका दिसता चवथ सोंपना फुडें 1 सप्टेंबराच्यान पटापट ही सगळी एप्लिकेशनां ही डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर ही सगळी घेवपाक सुरवात जातली आनी प्रोसेस एकदम सिम्प्लिफाय करून दितले. विदीन 6 months लोकांच्यो सनदी ज्यो आसा पळय त्यो मेळपाक सुरवात जातले. तोच खरो म्हजो खुशेचो दीस आसतलो तेन्ना मूळ गोंयकारांक तांच्या हातांत तांच्यो सनदी मेळटल्यो. हेंच स्वप्न गेली कितलेशेच दीस भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आमी जे अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय हें जें म्हणटा पळय न्ही तें खरें सरकार जें आसा पळय तें अंत्योदय तत्वा पर्यंत व्हरपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां आनी खऱ्या अर्थात आमी जेका म्हणटा ते आज आमी अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय हें तत्व जें आसा पळय तें साकार केलें हें सांगता आसतना म्हाका खोस भोगता. कितली घरां आसतली बॉम्बे कितली घरां आसतली कितली घरां आसतली आय थिंक अप्रॉक्सिमेटली परत 70-80 आसूं शकता.